हे बरो दीस दिवंक मुगेले गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हो मुगेलो पयलो व्हिडिओ 2026 4 जानेवारी ह्याच्यान गोंया जायत बोवाड चलता क्रिसमसा आमगेल्या मोदीन इगोर्जी गेलो ताका बॅप्टिझम दिवपा जाय अशें फादर बॉलमॅक्स म्हणटा मुजे कडेन दुसरी कंट्री स्टेटी कोणा गेले सांताक्लॉजा कॅप काडली आनी डिस्टर्ब केलो क्रिसमसा जाल्यार एक सांगत तुमकां हांव कॅप काडली सांताक्लॉजा गेली आनी हें केलें म्हूण कांय व्हडलें अशें कांय न्ही तें हो क्रिसमस म्हणटाय तो जेजू जाल म्हूण न्ही हो क्रिसमस म्हणटा तो पयलो आहलोलो ते मुस्लिमूय सेलेब्रेट कोत्ताय कुवेट बी हांवें चोयलां मुस्लिमूय सेलेब्रेट कोत्ताय आनी हे व्हॅलेंटायन डे बी ते बंद कोत्ताय म्हण आमकां कांय प्रॉब्लम ना तो वेस्टर्न कल्चर म्हणल्यार हे आतां पॉलिटिकल कोत्ताय की मोदीन बाल्टीन घेवपाचो फादर बॉलमॅक्स म्हणटा हेज्या पयलो तो शिवाजीचेर उलयलोलो आनी मागीर तेजी केस जाली मागीर तो फार्म हावजां लिपोन रावलो बेल सुद्दां भोंवतालो हें एशें कोन्न जाता हें जाल्यार हे जोरी तर म्हणटाय तेणें बाल्टीन घेवपाचो जाल्यार ओल्ड गोवा सीएमा हाडटाय हे मिनिस्टरान हाडटाय मुखार जे बसयताय तेजो तेंक बाल्टीन दिताय हे पयर फावटी केजरीवाल येवन गेलो ममता बॅनर्जी येवन गेलो ओल्ड गोवा सांत फ्रांस काबले ते दोणा हे तेंक बाल्टीन दिताय काय हेंका ताटां पयशे पडपा जाय हेंकां आतां 31 डिसेंबर 2025 कदंबा परिवार म्हूण केलो चेअरमॅन बीजेपीचो नावेली एमएलए थिंगा चेअरमॅन आलो तेका इगोर्जी बी तो मोमेंटो दिता बिशप सिमांव जाल्यार तुम तेका बाल्टीम दिलो कदंबा फकत क्रिस्तांव हाय हिंदू मुस्लीम नाय तेंका बाल्टीम दिन मिस केलें हें हांव बॉलमॅक्साक विचारता तूं पोरजे लोकांक त्रासांक घाता आनी मागीर तूं लिपोन फार्म हावजां भोंवता हें तें एशें को जावं श्री पडना आनी मागीर कितें उलयलें जाल्यार म्हणटा सेबी रॉंग म्हूण आतां तो कोण हे दिल्ली इगोर्जी उलयला तो इंडियन न्ही तो बांगलादेशी म्हूण सांगता Try to know who this person is and where he is from. Surprisingly, I came to know on the basis of the details available on the internet that this person is called Satyamista Arya. However, he is a convert and he came from Bangladesh. तुमकां पाद्री सांगता घाता हे व्हिडिओ घाता ते नावेली एमएलए फोटो घाता कितको तुमी हें कोत्ताय ते मागीर बॉलमॅक्स कितें उलयलें तें घाता म्हाका सगळे एविडन्स आसा सेबी एविडन्सा बगर कांय उलयना फाटीं जेन्ना आमचो प्रधानमंत्री प्रायम मिनिस्टर मोदी त्या मंदिरान गेलो आमच्या आयज प्रायम मिनिस्टर मोदीची जय जयकार जाता तो सगळ्या धर्मांक तो आदर मान दिता पूण दुसरे वाटेन व्हडलें धोंगेपण जे कितें ह्या दिसांनी नातालांच्या दिसांनी जे थोडेशे जाण ते हिंदू म्हणपाक जायना तांकां हिंदू न्हू ते पूण बजरंग दलाचे जे मनीस वचून सगळ्याक निसंटन करपाक लागलेले आसात सतावपाक लागलेले आसात तांचेर एक पासून जाप काडिना मौन रथ तोंड बंद मोदीचें आमचे जे आसात बोकरून आमच्या गोंयान जायते जाण आमचे क्रिस्तांव एमएलए आसात उडी मारून बीजेपीन गेल्ले ते आमचो एमएलए आसा बीजेपीचो एमएलए वर्षी तांची तोंडां रोखडीं उगडटात इगोर्जेचेर कितें आड उलोवपाक जाय आमच्या एमएलएचें रोखडेंच तोंड उगडटा पूण जेन्ना क्रिस्ती भावार्थाचेर जें आतां वायट जाता ताचेर तोंड उगडूंक आजून पासून कोणाक शक्ती ना घोडे आपल्या चेराची कदेलाची चिंततात आमचे गोंयचे जे क्रिस्तांव आमदार आसात जे कोण रुलिंगान आसात बीजेपीन आसात उडी मारून गेल्ले वो तितूनच भितर आसलेले ते वो जे कोण सपोर्ट करतात आजून पासून तोंड उगडना कित्याक जे चेअरमॅनशीप आसात वो कसल्यो मिनिस्ट्री मेळपाच्यो आसात त्यो हातींतल्यो वेतल्यो उक्तेपणी उलयता आयज हें आनी अशें करता आसतना आमी इगोर्जेचे फुडारी जे आसात जावं आमचो बिस्प आमचे पादविगार आसात ते कितें करतात दिल्ली जेन्ना प्रायम मिनिस्टर आमच्या इगोर्जेन गेला तो क्रिस्तांव न्हय तो वर्शीप करिना क्रिस्ती वर्शीप तो करिना गेला तो फकत फोटो काडपाक म्हणपाक जाता कित्याक जरी तर आमी क्रिस्तांव मनीस जी वर्शीप करतात ती कोत्तलो बावतिझम घेवपाक जाय पयलीं कन्वर्ट जावपाक जाय हेंय उतर आतां उजार करपाक पडलें कन्वर्ट जावपाक पडलो पूण तूं कन्वर्ट जावंक ना तुवें बावतिझम घेवंक ना
फकत दाखोवपाक जरी तर वेता आनी वर्शीप करता आपले हात जोडून भाग्यवंत मनीस कसो, जाल्यार हें एक व्हडलें ढोंग, हिपोक्रीट. हांव म्हणटा आमचो प्रायम मिनिस्टर हिपोक्रीट. भाव भयणीनो, अशें करता आसतना भाग्यवंत जीव हांव. जाल्यार ही सुधराय रे, सुधराय. 26 मात सुधराय, नाजाल्यार तुमकां सारकें नागडी कोन्न काडटा हांव. आनी तुमकां एकूय सेरमांव सांगूं जायना वा तुकाराम मनोज पोरो बोवाड कोता तो घांटी घांटी म्हूण. हें आमगे गोंय जालो ना, ते घांटी हे गांवां जाल मरे. तुमी गोंय कित्याक सांगताय? तुमी तो तेश हें कोत्ताय जाल्यार ते घांटी जाल नाही, ते बायले. ओडिशा, दिल्ली आमगे गोंय न्ही तें. जाल्यार ऑल इंडियन्स आर ब्रदर एंड सिस्टर. हांव पोर्चुगेज नॅशनल. ऑल इंडियन्स आम ब्रदर एंड सिस्टर इस्कलां शिकयताय जाल्यार घांटी म्हूण आनी उरलो ना गोंया. हुंयचेय गोंयकारान ना हुंयचे स्टेटी लोकान हुंय भोंव जाता, हुंय गोरकाण रावूं जाता. तुमकां नाकाय जाल्यार तुम पुर्तुगेजां दवरूं जाय आसलें. ही मुगेली 2 उतरां आयकली म्हूण सगळ्यांक तुमकां विवा गोवा, विवा पुर्तुगाल.